व्लॉगूय स्टार्ट केलो आनी मगे हेय बीन स्टार्ट केले. सो तूं म्हणटलें आयज ब्रेकफास्टाक कितें हांवें बेश्टी चाव. दीस इज नॉट माय चा, दीस इज एंजुलो चा. आनी एंजुलो बाब आतां हितूता हें कोत्ता. ओ सिंबा राव 1 सेकेंड गायज. आयज ब्रेकफास्ट हो आमगे ब्रेकफास्ट. हांवें चिकू शेक ऑर्डर करपाक सांगलेलें एंजुलो. म्हाका इडली आनी सांबार चटणी आनी हें न्हू बाब आमकां म्हणटा न्हू यूज करया म्हणटा आनी यूज कर म्हणटा. शुगर यूज करनाका म्हणटा. आपूण जालें 5 लिटरा पासून हाड म्हणटा पण कोतान साखर यूज करनाका म्हणटा. हें यूज कर खंय. सो घायलो हांवें तितून तुका जाय जाल्यार आनी घाल. सो दीस इज माय ब्रेकफास्ट एंड एंजुलस ब्रेकफास्ट. सो तेज पयलीं उदक पितलें आनी हेअर कटाक पळय टायम आहा जाल्यार हेअर कट करून यो. आतां टॅब आनी कितें जाता म्हाका सांग. सो जाता तूं टॅब सांगता तें आयक रे. टॅब व्हरनाका रे. म्हाका आयकून हांव काम करता पळय कितें तें हें म्हाजें फोन करतलो रिकॉर्डिंग मागीर हांव कहो हें करतलो. सो फ्रेंड्स हांव म्हाज्या गांवान वयता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ही सिटी सोडून वयता हांव गांवान. सो येता फ्रेंड्स हांव साफ करून बेगीन वचून यो. हांगा वयता रेल्वे स्टेशनार वयता. लाय चड म्हण सांग शोरुमान. हां चल ये हांव बेगीन वचून. झाडां फोटो धाड. झाडां फोटो धाड. चल हांव वयता आतां भितर. म्हाका आतां शिरी पडले. हें तूं हांव बासमती लिव्स सो ती घालतलें. सगळें कट करून दवरलां आनी तितून म्हाका स्पायसीस जाय ते बीन आनी पुलावान कितू वयतले ते बीन काडून दवरलां. आतां जिंजर गार्लीक पेस्ट्री बीन काडपा जाय. सो एक जाय म्हाका आतां. एंजुलो सांगिल्लें हांवें घराको वच आनी सगळी साफ सफाई करून यो म्हणून. आनी तेदो म्हणल्यार हांव हिंगा आमगे राती जेवणां तयार करता. सो हिंगाचे बासमती लिव्स हांवें काडून बरी पॅक करून दवरलेली. सो त्यो म्हणल्यार फ्रिजी आहलो न्हू तो काडल्यो आनी बेगीन पुलाव करपा लागलो. आनी हें हाल मागीर जेवणाक हेका शीता घालपा एक काडून दवरलें. सो हें धुवपा जाय वॉश करपा जाय. जिंजर गार्लीक पेस्ट्री बीन काडटा. हिंगा हांवें ऑलरेडी दवरल्या. सो म्हाका जाल्यार हात पावपा ना म्हणून वयर आहलोली. सो पावलो आमगे फायनली हात. आनी आतां करता मुगे थोडेशें आनी हेचें फुगोवंक घायलें. 2 कप घायलें कितें तें खूब लायक आनी खूब हात तो पुलाव. सो हे 2 कप घायलें. ही फुगनी बरें करून जाय धुवपा. ते बीन काडटा. सो फ्रेंड्स घराचें सगळें घराचें काम करून मातसो थकलो हांव. आतां हांव फ्लॅटान वयता आसतना स्पायला कडेन हांव हांगा येयलो नर्सरी. हें हांगाच आहा बास्तोदा जंक्शन आहा पळय थिंगाच आहा. सो फाल्यां वॅलेंटायन डे. सो बुके बा घेवचे जाग्यार म्हटलें स्पायनाक हेंची झाडां जाय पळय ती घेता 2 फुलांची बरी आनी ताका सरप्रायज करता एक नायट. सो चिंतूंक नासलें हांवें म्हटलें मदींच म्हाका स्ट्रायक जालें की फाल्यां म्हटलें हें फाटीं येता. सो म्हटलें घेवया म्हटलें पळोवया म्हटलें जाय म्हणटालें फाटीं तें आपल्याक. सो ही घेता ती 2 बरी सिलेक्ट करता ताका राती सरप्रायज करता तुमकांय दाखयता मागीर. सो ताका खबर ना. तें सांगलें हांव येता वांटे घेता म्हाका भाजी बाग घेवपाक जाय आसली. सो तेज्या ऑपोजीटूच आहा हें. सो म्हटलें हांगा येयलें पयलीं पळोवया कसली आहा ती पयलीं. सो फ्रेंड्स हांगा पीस लिली आहा. पीस लिली ताका लायक. सो एक पीस लिली घेता आनी एक हांगाचें घेतल्यार बरें. एक हांगाचें घेता ताका आनी एक पीस लिली घेता. तो फ्रेंड्स हाज्या कडेन आतां घेता म्हाका तेणें आतां लिली दिता तो आनी हें घेता हांव. बरें प्रायजान दिला म्हाका तेणें कित्याक हेच्या पयलीं हांव येयलोलो हांगा. सो ताका सांगलें तूं वळखलो तो म्हाका हांवें लास्ट टायमूय व्हिडियो केल्लो. सो फ्रेंड्स तुमकांय हांगा येवपाक जाय जाल्यार एकदम लागीं बास्तोदा जंक्शन आहा हायवेचेर थिंगात हें व्हडलें नर्सरी आहा. ह्या वाटेन म्हाका दिसता हें हायवेचेर हांगा एकूच आहा आनी जायतीं शॉपां बीन आहा थिंगा तेज्या ऑपोजीट हें. सो तुमी हांगा येवंक शकता. जायतीं कलेक्शन आहा तेंच्या कडेन. अच्छा देना सो हां डिस्काउंट करके हां. सो तुमकां डिस्काउंट दितलो. तुमी सांगात फ्रेंड्स हांगा येता जाल्यार व्हिडिओ पळोवन येयला म्हणून जाल्यार तुमकां तो दितलो. लास्ट टायमूय ही व्हिडिओ केल्लो तेन्ना येयलेली. सो ह्या फावटी तुमी या.
ये एक लेता हूँ मैं, एक ये लीजिए सर, एक हे घेतला फ्रेंड्स. इसमें सर अच्छा हां, सो फ्रेंड्स ही दोन्ही घेता हांव फायनाक सरप्राईज. 2 फुलां हांवें घेतल्या, म्हणजे 2 प्लांट्स हांवें घेतला. तापयना जाल्यार पुरो कित्याक मातशी म्हारग आसली ती, तेणेन हांवें घेतल्या तरी पूण ताका सरप्रायज करपाक. आनी कित्याक एक्चुली म्हाका तेणें म्हटलेलें घरासून आपल्याक वाज दाखय आनी आपूण तुका सांगता हेंच्या हांवें म्हटलें आतां नाका, हांव टायर्ड जाला, ते वाज हाडटा गाडयेन दवरता, आमी परतून हाडटा दवरता म्हणल्यार टायम लागतलो, म्हणल्यार आतां नाका आनी केन्ना पळोवया. सो हे ताका हांवें 2 घेतल्या आनी ते गाडयेन दवरल्या. ते आतां ताका दाखोवपाचें ना, 12 जाल्या उपरांत मागीर सरप्रायज करपाचें तांकां. मागीर तुका लो रिकॉर्ड करून दाखयता. आनी आतां हांगा ते वेजिटेबल शॉप आसा, जायते शॉप आहा. सो हांगा थोडी वेजिटेबल घेता आनी तेच्या ऑपोजिटूच हे शॉप आहा, नर्सरी आहा एक. सो तुमकां अरावंड आहा, तुमी लागीं कोण आहा हांगा येवन तुमी ट्राय करूं शकता कलेक्शन, तुमी तुमकां कितें जाय पळय तें. आनी आमचे व्हिडिओचे पळयला म्हण सांगात, कितें डिस्कावंट करतलो तुमकां. ओके, सो आतां वेजिटेबल घेता. सो फ्रेंड्स बी हांगा ही 2 दवरल्या आनी मागीर आनी एक घेतला, हे रेड रोजीस म्हूण. Ka metris ko. Lo ni medlas. Ay. Ila download it. Darling, your age. Yes, she come. Come here. Come here. She. Go. Come. Go. Mattress come. Go. Mattress go. Go. Mattress go. Ale. Go Ale. लो जान पे जान आ गई, सिम्बा गेली. गोटा. तू असना काय इसका मी व्हिडिओ डोन गो. न्हिदलो ना ना म्हण कांयच ना, तेका कांयच ना तेका. दोगांय जाय सारकी. इतू सारकें हें कोता, जीव घालता. चिंबो. काले काले. आवाज रडों लागलो. सगळ्यांची सगळी हाडल्या घरा कडसून, फ्लास पालक आनी कितें मिल्क मेड कितें आय सायब आसूं मागीर नेक्स्ट टायम मिल्क मेड हें जालो म्हाका तेका स्वीट किट करून दिवपा बीन. आनी गार्लीक, बेकिंग सोडा सगळें हाडलें. ओके गूड. चावय बीन पिला आनी आतां फास्ट फास्ट करता मागीर स्टार्ट हें आनी बेगीन धांवता. पासार करुया. एक पेडिग्री काबार म्हणून चोय दिल तेका चोय आतां चोय आख्खो राग दाखयता चोय एश कोन करता चोय चोय कित केलें तें चोय तुवें चोय. आ शिबो कमिया नो पुरो चोय पोत पोतून कुसना येता पेडिग्रीक लागोन. फ्रेंड्स आतां हांव गाडी पार्क करपाक जाय म्हणून पार्किंगान सकयलेल्या आनी आतां फुलां व्हरोन आतां वाजीस व्हरोन आतां हांव स्पायनाक दाखयता आनी ताका सरप्रायज करता. ताका सरप्रायज करता. आतां वेलेंटायन डे फाल्यां आनी आतां आमच्यान खंय वचोंकूय जायना ना म्हणून स्पायनाय तें कंडिशन ना कितें कितें करतली आनी आमी सेलिब्रेट करतली खंय. सो एक धाकटुलो सो बेश्टो एक सरप्रायज कहो ताका वेलेंटायन डेसा. कांय प्लॅनिंग ना कांय ना, हांव नकळो तेच्या मतीन कितें आहा, पूण ताका कितें रांदूंकूय जावचें ना कितें करतलेंय जाल्यार. नाजाल्यार आमी कितें ना कितें खंय भायर वयतली आसली नाल्यार कितें तरी घरांत आमी एक कितें डिनर जावं लंच कसो सेटअप करून आमी तुमकां दाखयतली आसली. सो फाल्यां आमचें बेश्टो नॉर्मल कहो पळोवया आतां कितें तें. आनी आतां वचोन ताका सरप्रायज करता.
पळयता हॅपी आता काय ता पळयता पळय ती माधव काडल्या म्हणून. सो लेट्स गो एंड गिव द सरप्राईज. एंजलाची सरप्राईज फ्लॉप जालो. शुवर एंजलान हाडला म्हाका दिसता हांव नको. सरप्राईज गेलो शुवर. खबर आसता आयज व्हॅलेंटायन डे. एंजलो नो एंजो सरप्राईज. तो मुया सरप्राईज झाला. सरप्राईज झाला. व्हॅलेंटाईन डे तुका उगडास आहलेलो. दोन हाडली थिंगासूनच हाडल्या ती. सिंबू काम हे काम तुका सांगूंक ना हांवें म्हणोंक ना. हे पाटी फर्स्ट टायम तुका म्हणोंक ना हांवें व्हॅलेंटायन डे. हांवें म्हणलें चोया म्हटलें. कितें हें बरें जालें न्हू. फर्स्ट टायम म्हाका कितें तरी लायक जालें. आं नायस नायस. व्हॅलेंटायन गिफ्ट नायस. अरे लायक जालो. आनी हांगसर तुका खबर ना म्हणून रे. हांव म्हणलें अगेर रावतलें चयतलें म्हणून. सेलेब्रेट आनी कितें जाय म्हाका कांय नाकाय बीन न्हू. शेनू हॅपी व्हॅलेंटायन्स डे. आय केसा कोत्ता कुजनान गेलो चोवपा बीन. तेका कळ्ळें तूं भायर गेला म्हणून. कामलेच गो टू स्लीप. कळ्ळें तेका हांव नाका खंयचें. मागीर घरा व्हरपाचें. सद्या हांव आहाय तेन्ना म्हणलें आसती हे. तुका खबर आहली तर आं. काय खबर आहलें तुका चयतालें फाटीं केशें सांगपा ना. तो दी ते रुमान घाली. यो पुच्छो तो हाड रे. तो हाड मागीर. ना ना ओके ना ना तो न्हू घराको वाज आहा तो हाडपाचो. हाडला आनी तो हें करपाचो. झाड कळ्ळें झाडांच घराको गेलो म्हणलें झाड हाड रे घराक वचून दोन म्हणलें खंयची नाकाय ती. हें ना हाडपा आपल्या जावपा ना. बरी मरे सरप्रायज. हो फर्स्ट टायम म्हाका तुगे कितें तरी सरप्रायज लायक जालो. कितें जाता तें मातशें हें आतां हाड आतां. ओके हें मातशें हाल पुसता हें सगळें. हें विंडो म्हणटा हें हाल्या घालता तांकां कितें प्लेट बीन हाल्या चोयता. तो कटिंग बोर्ड घाली ना न्हू. हें एश को हें करूं वचना कितें जालें. एका हाती वचना हेज्या हाती. कोणा खातीर हें ना तेश कोन कांय ना वचोंक आतां. चोय एंजलो कोणाची पडप करना. तो हेजे धरून ओय तेश कोन कर. ओय तेश कोन कर. फुडें दुखलो. ओय मुखार कर. तेश पोना कितें प्लेट बीन घालया मुखार. ना तेश कोन राव घालता. राव 1 मिनट राव. झाड धरलें आनी अरेच मागीर तूं बरें दिसलें जाणा. अरे चड बरें दिसलें. एक्चुली तूं म्हणटली झाडां तूं खरा म्हाका तूं खबर आहा म्हाका सारको क्रेज झाडांचो. आनी आतां तेणें कितें केलें कारनूच कितें स्मार्ट व्हेरी स्मार्ट. आय सेड फर्स्ट टायम म्हणपाचें तेणें सारकें प्लॅन वायज केलां की हांव हिंग भितर आहलोलें सिंबाय भितर आहलो. सिंबा आपल्यागे न्हिदलोलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो गाडी आपणान भायर दवरल्या झाड खंय कितें करतालो. झाड न्हू गाडी खंय धुयतो या म्हूण. हांवें ऑर्डर धाडटा वयता म्हणलें ना तूं वचनाका म्हणलें. आतां तो हें आबूज जातलो. आतां वयता म्हणपा लागलो. इल्लें घाल सगळ्यांक घाल जालें. आतां वयता म्हणपा लागलें. आतांय धाडूं सोदना जालें हांव उठ्ठो म्हणून. आनी हरेच उठलो सिंबा. आनी तुवें डोर ओपन दवरलें ना ओपन करतलें आहलें डोर हांव सिंबा लागून. तेदांच येयलें झाडी आनी हांव जाय मुट्याक कसो हाड रे. कितें जाता रे सिंबा तुका. हाड रे येता तेदो. आतां ना आपूण हाडना दुसरी पाटी हाडटा. कित्याक दुसरी पाटी मागीर आपूण दुसरी पाटी हाडटा म्हणपाक लागलें. कित्याक
आपल्याकडे चड वस्तूय बीन आहलो न्ही हाडपा जालो न्हू ओके नो प्रॉब्लेम मूड हें जालो म्हाका झाड मेळना म्हणून आनी दोगो बिड्डेन हाडली चल हाल सकाळीं दाखयता तुमकां चिनो ही लायक रे ना न्हू रोकडो हें करता तो भायर सरल्या हांव भायर सरल्या रोकडो लोकलो जाको मोच्ची पोनो कुच्चाचो तुम चोयल न्हू तुम एक टायम उठली मे बी स्पायनान कॉन्टेणा लागून एंजलो सांगला आसतले पण ना गायज हरेच म्हाका ट्रस्ट कराय हरेच सांगता हांव इतू हॅप्पी आहा न्हू खूब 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 हॅप्पी आहा कित्याक लायक हांवें केन्ना ताका सांगलो ना म्हणल्यार तूं इश्ट कोन्न कर तूं घराको वयता न्हू येता इश्ट कोन्न म्हाका मुगे व्लॉगूय बीन बरो जातलो कॉन्टेंट या थंबनेलाकूय बिलकूल बीन ना सो कितें जालें आयज तो घराको गेलो न्हू आनी हांवें ताका पयलें लिस्ट बरोवन दवरलें कितें कितें हाड सो मुगे घराको झाडां आहाय न्हू ती हांवें चिंतली की थोडी घराको वता वेन्ना हांव अशें को म्हणून घराको दवरता म्हणून मागीर घरा हिंगा आहा न्हू सो झाड म्हणल्यार म्हाका लायक सो हांवें एंजलो आहलें 2 तरी झाड हाड रे म्हणून गाडयेन घालून सो म्हाका म्हणपालो ओके सो तो थिंग गेलो टायर्ड जालो आनी येता तेन्ना म्हाका म्हणपा लागलो आपूण तुगे झाड हाडना म्हणपा लागलो आपूण म्हणपा लागलो पोत बीन जायते आनी टायर्डूय जाला न्हू पोत्तून गाडी पोत घाल आनी पोत्तून वयर वच झाड हाड हांवें म्हणलें ओके म्हणलें आनी तितलेंच जालें चड कांय हें करूं ना ताका राग बीन अशें करून येयलो ना बीन म्हाका आनी हांव म्हणटा हाडल्या म्हणल्यार आयज वेलेंटायन डे एक हुडको आसा काय म्हणटा हांव ओके हांवें म्हणलें स्टोरी घालपा ना म्हणून लंचा अशें करून वचपा ना डिनरा बीन वचपा ना कांय अशें करून हें करपा ना म्हणलें पण म्हणलें चोयता म्हणलें एक हुडको आसा की ना तो चोया म्हणलें आनी आफ्टरनून बाय इवनींग एक सांगता म्हणलें पण खूंय ऑलरेडी खबर आहलोलें आनी त्या दिसा हांव नोको म्हणून सो गाडी तेणें काडली आनी भायर दवरली आनी हांवें ताका म्हणलें गाडी तूं कित्याक भायर दवरता म्हणपा लागलो आपल्याक वॉश करपा जाय ती सो हांवें म्हणलें ओके मागीर तो वयर येयलो सिंबा खूब हॅप्पी जालो मागीर वयर येता म्हणपा आपूण वयता गाडी कुशीन काडटा आनी वॉश करता म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें नाका तूं आनी आतां वचनाका म्हणलें कित्याक तूं आतां वचत जाल्यार म्हणलें सिंबा म्हणलें बेजार जाता म्हणलें तुका सकयल पोत्तून भायर वयता चोय सो बरें म्हणपा लागलो आपूण मागीर धरता हांवें म्हणलें बरें आज सगलें हांव हें करून हांव मुगे रुमा आयलें सो सिंबा येयलो सिंबाय बी न्हिदोंक गेलो न्हिदलो तो आनी तो टी व्ही चोयता म्हाका म्हणपा लागलो आपूण गाडी भितर धरता कित्याक दुसऱ्यांकूय बीन वी जाय न्हू एक्चुली वी आहलोली पूण मातशें आडकूट जाता कोणाकूय गाडी काडटा जाल्यार सो हांवें म्हणलें अशें जालें कितें अशें जालें एक्चुली सकयल वचूं जाय तूं म्हणटा तूं आनी कितें पायना ये सकयल वचूं जाय पण सिंबा उठ्ठो न्हू तो बेजार जातलो ते कोट्टो गेलो म्हणून भायर सो हांवें म्हणलें स्लो देर ओपन कर आनी स्लो वच आनी यो म्हणलें गाडी काडून म्हाका खबर आहा हेगे कितें सरप्रायज आहा म्हणून सिंबा उठलो आनी थिंग न्हू गोटेलो आनी सिंबा पोशेलें न्हीद म्हणून पण सिंबा न्हू भायर वचोंक जाय मागीर कळ्ळें म्हाका एक वचोंक जाय आसूं म्हणलें सो एक देर तेणें आड केलोलें आनी एक देर ओपन आहलोलें आनी सिंबा सगळें सोदता एंजलू आतां तो क्लिप घालतलें मागीर सगळें सोदता एंजलूक सो हांवें म्हणलें तेका बॅल्कनीसून दिसती पडटालें ओके सो मागीर केदो पार्किंग घात त्या जाणा म्हाका दिसती पडना तो पार्किंगानसून कितें काडटा गाडयेनसून ते ओके सो हांव मागीर डोराको गेलें सिंबा घेवन यो म्हणलें एंजलू येता म्हणलें आनी सकयल न्हू गेट आहा सो टेंशन ना सिंबा धांवल्या बीन गेट आहा थिंगासून आनी तो खूंय धांवन चडसो खूंय वचना थिंग चयलें थिंग विंडोचेर दवरल्या किट आनी कोण हाडटा किट एंजलो इतू हॅप्पी जालें हांव इतू हॅप्पी जालें लायक म्हणजे सॅटिस्फायड लायक न्हू होच गिफ्ट जाय म्हाका इवन तेणें 100 रुपयान एक धाकल्या पासून न्हू कितें वस्त हाडलेलें खूब हॅप्पी जातालो बिकॉज हांवें तेका केन्ना मुगे बर्थडे तेणें गिफ्ट न्हू सरप्रायज हें केलो तेणें पायक सांगलेलो बट कितें तेगे मात फ्लॉप जालें तें म्हाका कळ्ळें केकी लागून केक कितें येयली तें जाणा सो एशें कोन्न सो हांव खूब हॅप्पी जालें पण हीं झाडां आहाय न्हू ती आमकां घराको वतली कित्याक आहाय न्हू ती आमी न्हू घराको वतली कित्याक ही न्हू हिंग उपकारना नाय त्या बॅल्कनीन न्हू पावसान आजोड बीन मारता सो त्या बॅल्कनीन झाड बीन दवरपा ओके सिंबा बसत चोय रायटान थिंग आजोड मारना म्हाका दिसता पावसाची योदान मारता ह्या हिंग मात जाल्यार हांव नोको पण बॅल्कनी मारता सो हांवें चिंतलें कितें म्हाका कितें खंयची झाड नाका आनी खंयची लायक लेस कुयदाद आहा तेंचो उदक चड नाका ती म्हण हिंगा दवरता म्हणलें अशें चिंतलें हांवें
आनी खंयची व्हडली बीन आहाय ती घरा कोण दवरता म्हणलें. सो या वतलें घरा कडेन. यो मुगे सरप्रायज आसा न्हू. सो हांव हिंग आहा येदो म्हणल्यार ही मुगे झाडांय बीन बरी आसतली. सो आतां म्हाका बरें दिसतलें विंडो ओपन करपाक. वाव, बाबा गेले रुमा एक विंडो आहा थिंगाय बीन दवरतलें. बरें दिसता न्हू अशें करून एक झाड आहलें एक बरें दिसता तुका एक वायबू दुसरो अशें जाता. सो येस, मुगे म्हणटा तो वेलेंटायन डे अशें करून स्टार्ट जाला. आनी दुसऱ्यांकूय बीन म्हणटा तुमगेली बीन बायल आसता न्हू व्हडलेंशें आमकां कांय नाका, आमकां धाकलो असो एक सरप्रायज मेळ्ळ्यार पुरो. सो तो मुगे घोवान दिलो. आनी पयलीं न्हू अशें करून एंजलो न्हू हें कोत्तालो म्हणल्यार कितें तुका गिफ्ट जाय. म्हाका स्टेटनर दिलें तेणें मुगे आजुनी बरो आयकॉनीक स्टेटनर. म्हाका रोप हें तें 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 मागीर लायक तुका कळटा न्हू आतां तुगे घोवाक हितू जायना लायक कितें जायना सरप्रायज दिवपाक. सो मागीर तें एक्सपेक्टेशनूय वयता हितू हें जायना. हांवें एक्सपेक्ट करूं ना की म्हाका म्हणपाक आपूण तुका फ्लावर्स हाडपा आहलोलें. सो ते 2-3 दिसांनी ती मागीर रोखडी येताय न्हू. सो बेटर ये न्हू ये बरें न्हू. सो तेका लागून तेणें म्हाका प्लांट्स हाडले. सो ते उरले बीन आनी या सो हांव तेका आतां म्हणटालें आमलांच्या बिंच्या हूंय वचपाची न्हू म्हणलें घरा कडेन अशें करून करतलें. आयज पुलाव केलो हांवें हाल तुमकां दाखयता आनी कुजना वचना आतां. पण पुलाव आयज मुगे हितू बोर जालो ना पुलाव. त्या मॅगी मातशें लेस पडल्यो. म्हाका खबरू ना मॅगी खाबार जाल म्हणून 2 आहलोली. पण भायली मॅगी पॅकेट आहलो पण हांव तें यूज करना. म्हाका न्हू भायली मॅगी पॅकेट न्हू हितू हांव यूज करना आनी हितू म्हाका तें टेस्ट अशें करून हें लागना. सो ती घायलो हांवें भायली मॅगी आनी कितें हांवें 2 मापा केलो न्हू. सो तो म्हणटालो खावपा येसा हा म्हणटालो पुलाव. पण तितू हें जालें ना बरें जाता ते भाशेन कितें मॅगी मुगे लेस पडल्यो. हांव चडशें वॅज मॅगी यूज करता पुलाव. ओके गायज, चड जालें आनी आतां वयता न्हिदता. सो एंजलो टीव्ही चोयता. हांवें म्हणलें टीव्ही चोय तूं. आतां आयज मातसो टायर्ड जाला. सो आयज म्हणलें तेका तूं म्हाका मसाज बीन करनाका म्हणल्यार लेग मसाज म्हणल्यार तो अशें करून तेका संवय जाल्यार म्हाका अशें करून मसाज करपाक. सो हांवें म्हणलें नाका. पण हो व्लॉग मुगे न्हू बेगीनूय येतलो नाजाल्यार मुगे हो बरो हाटल्यार पडटलो. कित्याक आतां मुगे कितें व्लॉग येताय तें बरें पयलींचें. ओके, आटले दिसांनी हांवें कॅप्चर करून दवरला तें. सो हो बील घालया म्हणलें आनी बरें स्टार्ट जाला. सो आतां रावता केदो दीस उजवाडटलो आनी तुमकांय बीन दाखयतलो व्यू आनी विंडोय बीन केदो ओपन करता काय म्हणून हांव रावता. सो आतां मुगे मातशें हांव प्रेयर करतलें. प्रेयर बीन करून मागीर